परतून एक फावट आर जे रॉक वाजाचे रेडिओ कार्यावळींत म्हाका संद मेळ्ळले खातीर खुशाल जावन हांव म्हजी कविता सादर करता, खरो इश्ट. त्या आदीं आमी पास्कांच्या काळांत आसा. ती खुशालकाय परगट करून समेस्त आयकुप्यांक कोंकणी उलय लंडन फुलय हे रॉक वाजाचे आवाज 99.8 सावथहॅम्प्टन UK radio कार्यावळींत इश्टागती वयर म्हजे कवितेंतल्यान थोडे विचार तुमचे खातीर, थोडे विचार मना खातीर आनी थोडे आमचे भाशे खातीर. तर आयकात म्हजी कविता, खरो इश्ट. एक आसता मनीस, तो कोणाचो? कोण ताका आपणायता, कोण ताका पयसायता. एक आसता मनीस, तो कोणाचो? कोण ताका आपणायता, कोण ताका पयसायता. तो ताजो इश्ट वो दुस्मान? जो लागीं करता तो इश्ट, पयस करता तो दुस्मान. मनशाक कोण जाय? फकत इश्ट. तो ताचो इश्ट वो दुस्मान? जो लागीं करता तो इश्ट, पयस करता तो दुस्मान. मनशाक कोण जाय? फकत इश्ट. दुस्मान कित्याक नाका? तो ताका त्रास करता म्हूण, वो तो आपणाक मोग दिना म्हूण, वो ताचो कितेंच फायदो ना म्हूण. दुस्मान कित्याक नाका? तो त्रास करता म्हूण, वो ता आपणाक मोग दिना म्हूण, वो ताचो कितेंच फायदो ना म्हूण. वायट पळयले बगर बरें समजना, दूख चाकले बगर सूख कळना, रडण्या शिवाय हांसोना, चिखला शिवाय नितळ सांडना. वायट पळयले बगर बरें समजना, दूख चाकले बगर सूख कळना, रडण्या शिवाय हांसोना, चिखला शिवाय नितळ सांडना. हे जो वळखता तो इश्टागत व दुस्मान काय कांयच मानिना. तो म्हणटा, आमी सगळे एक. हे जो वळखता तो इश्टागत व दुस्मान काय कांयच मानिना. तो म्हणटा, आमी सगळे एक. मनीस आंवडेता आपल्या जिवितांत सुख आनी संतोष. ही पुर्ती करता कोण? तो खरो इश्ट. मनीस आंवडेता आपल्या जिवितांत सुख आनी संतोष. ही पुर्ती करता कोण? तो खरो इश्ट. दुस्मान लिपलेलो आसूं, ताचेर मात करूंक, वायटाचेर जैत जोडूंक आदार दिता तो खरो इश्ट. दुस्मान लिपलेलो आसूं, ताचेर मात करूंक, वायटाचेर जैत जोडूंक आदार दिता तो खरो इश्ट. एका रानांत रावो एक शींव. शिकारेक भोंवतना तो सापडलो एका जाळांत. कोण ताका करिना आदार. एका रानांत रावो एक शींव. शिकारेक भोंवतना तो सापडलो एका जाळांत. कोण ताका आदार करिना. हत्ती, वाग, दुसरे शींव व हेर व्हडलीं जनावरां, तो मारता आरड, कोण ताचें आयकना. हत्ती, वाग, दुसरे शींव व हेर व्हडलीं जनावरां, तो मारता आरड, कोण ताचें आयकना. येता एक ल्हानसो हुंदीर, पिंजता तें जाळ, सोडयता शिंवाक. कोण जालो खरो इश्ट? येता एक ल्हानसो हुंदीर, पिंजता तें जाळ, सोडयता शिंवाक. कोण जालो खरो इश्ट? आमचे मदें जायते आसात असले, आपणाक इश्ट सोदतात, आपूण मात केन्ना दुसऱ्याचे इश्ट जावचे नात. आमचे मदें जायते असले आसात, आपणाक इश्ट सोदतात, आपूण मात केन्ना दुसऱ्याचे इश्ट जावचे नात. वळखूंक शिकोया कोण तो खरो इश्ट. सांगात सोडुया मेळून तो खरो इश्ट. वळखूंक शिकोया कोण तो खरो इश्ट. सांगात सोडुया मेळून तो खरो इश्ट. मेळून तो खरो इश्ट. देव बरें करूं.